नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज मणिपूरच्या सेनापती जिल्ल्याक भेट दिवन जिल्ल्यांत चालीक लायिल्ल्या 6 वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. तशेंच जिल्ल्या खातीर आनीक 5 उदरगत प्रकल्पां खातीर तांणी बुनयादी फातर बसयले. प्रकल्पांचें उक्तावण केले उपरांत तांणी उलयतना म्हळां, I am pleased to have inaugurated a number of important projects that will further improve the quality of life of the people of Manipur. These projects in diverse areas of tribal development, agriculture, infrastructure, electricity, drinking water, education, health and sports reflect our commitment to building a more modern and inclusive Manipur. आयज राष्ट्रपतीच्या हस्तुकी उक्तावण केले प्रकल्पांमदीं 25 कोटी रुपया खर्च करून केल्ली आदर्श निवासी शाळा उदरगत, 10 कोटी रुपयांनी सुदारणा केल्ली 2 मुळाव्यो भलायकी केंद्रां तशींच 11 कोटी रुपया खर्चाच्या 2 बेली पुलांचो आस्पाव आसा. उक्तावणांनी बुनयाद घाल्ले प्रकल्प वेगवेगळ्या वाठारांनी आसात. तातूंत चल्या आनी चलयां खातीर वसतीघर, पॉलिसीन भौशीक सुरक्षा, भलायकी जतनाय, सामुदायिक, आदिवासी आनी शिक्षण आनी हेर प्रकल्पांचोय आस्पाव आसा. भारतीय वेंचणूक आयोगान SIR मोहिमेचें निरीक्षण करपा खातीर अस्तंत बंगाल, तामिळनाडू, उत्तर प्रदेश, केरळ आनी 8 मुखेल राज्यांनी खाशेले मतदार वळेरी निरीक्षकांची नेमणूक केल्या. ह्या संबंदीत निरीक्षकांनी आपलें काम सुरू केलां आनी फेब्रुवारी 2026 वर्सा निमणी वेंचणूक वळेरी उजवाडा येय मेरेन सप्तकांतले 2 दीस संबंदीत राज्यांनी हाजीर रावपाची तजवीज केल्या अशें मतदान मंडळान कळीत केलां. फाटल्या 10 वर्सांत शेती उत्पादनात 44% वाड जाल्या, जी ह्या दशकांतली म्हत्वाची वाड आसा अशें केंद्र सरकारान म्हळां. आयज राज्यसभेत विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना केंद्रीय शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी ही माहिती दितना म्हळां, बताते हुए खुशी है कि 2014 के बाद 2024 तक 44% उत्पादन बढ़ा है. 44% जो अपने आप में एक रिकॉर्ड, और वो उत्पादन बढ़े इसके लिए नए बीज, नई टेक्नोलॉजी, नई कृषि पद्धति सबका उपयोग हो रहा है. शेती उत्पादनाची ही वाड 2014 ते 2024 मजगतीं नव्या बियाणांचो वापर, आधुनीक तांत्रीक पद्दती तशेंच सुधारीत शेती पद्दतींच्या वापराक लागून घडल्या अशें मंत्री चौहान हांणी मुखार सांगलें. शेती उत्पादनात वाड जावपा खातीर केंद्र सरकार नेमान यत्न करीत आसा अशें तांणी मुखार म्हळां. जनगणना 2027 खातीर केंद्रीय मंत्रिमंडळान 11,718 कोटी रुपयांचे अर्थसंकल्प मान्य केला. आयज नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां की ही जनगणना 2027 2 टप्प्यांनी जातली. जनगणना 2027 ही माळेंतली 16वी आनी स्वतंत्रताये उपरांतची 8वी थारतली. भारताची जनगणना संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली प्रशासकीय आनी सांख्यिकी मानतात अशें तांणी मुखार सांगलें. तेच परी ही पयलीच डिजिटल जनगणना आसतली अशें तांणी म्हळां. काँग्रेसचे वडील फुडारी आनी आदले केंद्रीय मंत्री शिवराज पाटील हांकां आयज महाराष्ट्रांतल्या लाथूर हांच्या राबित्या घरांत मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 91 वर्सांची आशिल्ली. शिवराज पाटील हांणी लाथूर लोकसभा मतदारसंघांतल्यान 7 वेळा वेंचणूक लडोवन 7य वेळा ते जिखून आयल्यात. इतले मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी शिवराज पाटील हांकां आयिल्ल्या मरणाचेर दुख्ख परगटायलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोशल मिडिया वयल्या आपल्या पोस्टांत म्हळां की शिवराज पाटील हांणी तांचे कार्यकाळांत लोकसभा अध्यक्ष, केंद्रीय मंत्री, राज्यपाल तशेंच लांब काळाचे संसदेचे वांगडी म्हणून साबार पदभार सांबाळ्ळ्यात. गोंयांतले बेज बे रोमियो लेन नायट क्लबाचे धनी सौरभ लुथरा आनी गौरव लुथरा उजो लागपाच्या घडणुकेच्या प्रकरणांत बँकॉकांतल्या भारतीय दुतावास थायलंडाच्या अधिकाऱ्यां कडेन लागींच्यान संपर्कांत आसात. गोंयच्या आरपोरा वाठारांत फाटल्या सप्तकांत उज्याच्या घडणुकेंत 25 जाणांक मरण आयिल्लें. दुतावासान हस्तक्षेप केले उपरांत थायलंडाच्या अधिकाऱ्यांनी फुकेतांतल्यान दोगूय भावांक ताब्यांत घेतिल्ल्याचें सुत्रांनी सांगलें. तशेंच थायलंडाचे अधिकारी सध्या थळाव्या कायद्या प्रमाण कारवाय करतात आनी दोगांकूय परतून भारतांत हाडपा खातीर यत्न सुरू आसात अशी माहिती सुत्रांनी दिली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.
सवराजान 35 मिनटां जाल्ली आसात आनी आतां ऐकुया कातारांची